आसता पूण प्रत्यक्षान येवपाक उशीर जाला. जेन्ना हो विशय आयलो तेन्ना सहज मनांत आयलें व्हाय नॉट ईच पंचायत इन मडकय कॉन्स्टिट्युएन्सी. आनी हो विशय बाब म्हाका याद नकळो रामबाब कुंकळकाराक याद आसा काय ना तें, पूण 2 वर्सां पयलीं काही गोश्टीचेर आमी उलयता आसतना अकस्मात तांच्या हातूंतल्यान हो विशय आयलो की ज्येश्ठ नागरिकां खातीर तुमचें हें कितें काय म्हणून, आनी स्पेशली रिटायर्ड पीपल. त्या वेळार हांव कांय उलोवना, पूण मनात विचार करून एक पंचायत धरून उपयोग ना, 6 पंचायती आसा म्हाका. आनी 6 पंचायतींत दोतोर, इंजिनियर आनी प्रोफेसर्स आनी टिचर्स सोदप हें खरेंच कठीण काम आसा. फॉर एग्जाम्पल हांव तुमकां एकूच एग्जाम्पल दिता. माथुनी स्टिफन आमचे जे फोंडेचे हेडमास्टर, तांकां सोदपाक आमकां केरला वचचें म्हणलें. आनी कवळे पंचायतींत ते रावताले. म्हणजे आजून कवळे पंचायतीचे येवपाचें, हांवें फक्त एक एग्जाम्पल दिलां. आनी हें सगळें काम एट सामकें सुरवाती पसून करपाक सरपंच पंच तयार आसपाक जाय, कार्यकर्ते तयार आसपाक जाय. आनी करता आसतना म्हाका खूब आनंद जालो, कारण मिथील आनी ताजे बरोबर ते सगळे अशोक, अजीत हे जे जाणकार मनीस आशिल्ले तांणी सहकार्य करपाचें ठरलें. कारण हें ह्या पंचायती पुरतें मर्यादीत ना. जेन्ना आमी ओवरऑल बांदोडेचोच विशय घेतलो तेन्ना पंच, सरपंच रायट फ्रॉम 1963 टील टुडे हू आर मोर देन 60 years. Will you believe that the total number what we got is more than 450? लक्षात हाडा, त्या वेळावयलें पॉप्युलेशन वॉज 4500. 1963 पॉप्युलेशन ऑफ बांदोडा वॉज 4500. आनी त्या वेळावयले पॉप्युलेशना प्रमाणे आमचे 450 मनीस टॉप लेवलाचे. केदें व्हडलें हें त्या वेळावयलें, इमेजीन करा. आनी आमकां पर्याय नाशिल्लो, कारण एका बरोबर 450 सत्कार. आतां सुद्दां 3-4 सत्कार जाले. आज आमकां जवळ जवळ 120. आनी जर सरपंच पंच धरिल्ले जाल्यार इट वूड हॅव बीन क्रॉस मोर दॅन 250 एक्स्ट्रा. म्हणजे हाजे वयल्यान आमी एक सिद्ध जाता की आमचे बांदोड्यांक एक वेगळेपण आसा. मॅक्झिमम म्हणजे टॉप लेवल शिक्षण त्या वेळार आमच्या ह्या बांदोडे गांवांत जालें. आनी तातूंतल्यान नवें नवें जनरेशन निर्माण जालें आनी ताका सगळ्यांनी तुमी हातभार लायलो. आज आमच्या भुरग्यांक ही मॅसेज आसा, कारण ही मॅसेज अशी आसा की जशें तुमी योगदान दिलां, जशें समाज घडोवपा खातीर तुमी प्रयत्न केला. हांव सुद्दां तुमच्या हातांतल्यानूच घडलां, सराच्या हातांतल्यान घडलां आनी त्या नंतर फुडें. ह्या सगळ्याचो विचार केल्या नंतर आजची जी पिढी आसा ताका एक उदात्त उदाहरण दिवचें म्हणून केलां. आनी हें इतले पुरतें मर्यादीत आसचें ना. ही एक पुस्तिका तयार केली. आमकां लेख घेवपाक उशीर जालो. सो तुमच्या कडेन जाणकार लोक आसा, खूब आसा, बरोवपी खूब आसा. एन शिवदास आसा, बाकीचे आसा. प्रत्येकान लेख बरोवचो. तो लेख त्या फोटवा सकट आमी पुस्तिका तयार करतली, मे बी ऑफ 200 पेजीस किंवा 250 पेजीस. थोड्या बरोवपाक येवचें ना, कांय नजो, पूण ताजो सगळो फूल बायोडेटा ते पुस्तकेंत घालपाचें काम करून तें पुस्तक प्रकाशीत करपाची जबाबदारी ही बांदोडा पंचायत आनी माधवराव ढवळीकर ट्रस्टाची आसतली. कारण शेवट मनीस जेन्ना समाजांत योगदान दिता ताका योग्य स्थान दिवपाचें काम गांवांतल्या पंचायतीन करपाचें हें धोरण आखपाक जाय. हें फक्त म्हजे पुरतें हांव मर्यादीत ना, संबंद गोंयांत आसा. कारण त्यो गोश्टी आज आमी विसरत चल्ल्या. आमकां घडयलें कोणी हेंच आमी विसरले जाल्यार आमी मुखार कशें वतले.
आणि त्या खातीर हो संकल्पना मनात दवरून हे विचार मनात दवरून हो कार्यक्रम आम्ही आखिल्लो आसा. माझा विद्यार्थी आज इथपर्यंत पोहोचलेला आहे. त्याला आशीर्वाद देण्यासाठी मी इथे मुद्दाम आलेलो आहे. माझी तब्येत आमच्या अनिल गावणेकरांना माहीत आहे. अशा स्थितीत मला इथं येणं बरोबर वाटत नव्हतं, तरीसुद्धा त्यांनी मला इथे आणलं. त्याबद्दल मी त्यांचा अत्यंत आभारी आहे. जाल्यार प्रत्येक क्षेत्रांत वेगवेगळ्या क्षेत्रांत काम करप गरजेचें आसा. आमी सदांच देवा कडेन खूब मागता, देव दिताय बी, पूण सगळ्या क्षेत्रांत पावप तें शक्य जायना. आनी अशा वेळार प्रत्येक समाजान वेगवेगळ्या क्षेत्रांत अशे काही मनीस घडटा जेणे करून समाजाचो बरो डेवलपमेंट जातलो, पर्सनॅलिटी किंवा इंडिविज्युअल डेवलपमेंट जातलो. आनी अशा क्षेत्रांतले काही लोक आमी निवडपाचें ठरयलें आनी तांचो सत्कार करचो. जे ज्येश्ठ नागरीक गोंय मुक्ती जाल्या नंतर कठीण परिस्थितींत जांणी शिक्षण घेतलें, जे डॉक्टर जाले आनी आज खुबशे जाणांक तांच्या शिक्षण तशेंच डॉक्टरकीचो जो फायदो आसा तो गोरगरिबांक जालो. अशे डॉक्टर्स त्या वेळार शिक्षण घेवन किंवा त्या वेळार शिकून बरे भुरगे जांणी घडयले ते सगळे टिचर्स आज उपस्थित आसा हांगा. खास करून आमच्या बांदोड्या पंचायतींतले सगळे टिचर्स. आनी तिसरो जो आमचो क्षेत्र आसा ते खंय कोणाचोय जर एक न्याय दिवपाक जाय खंयच्याय क्षेत्रांत जाल्यार एक न्यायाधीश आसता. आनी पूण न्याय मेळोवन दिवपाक जो झडटा किंवा प्रयत्न करता तो एडवोकेट. कारण ताका भरपूर ज्ञान आसचें पडटा लॉचें, ते घेवपी सगळे एडवोकेट. अशा 3 क्षेत्रांत बांदोड्या पंचायतीन कठीण परिस्थितींत जांणी शिकून आज वयर चल्ले, बरें नांव कमयलें, अशा सगळ्यांचो हांगा सत्कार जातलो, सन्मान जातलो. त्या खातीर परत एकदां तुमचें सगळ्यांचें स्वागत. उपस्थित प्रेक्षकूय आसा तांचेंय खूब खूब स्वागत. आज बांदोडा पंचायत आनी माधवराव ढवळीकर ट्रस्टा तर्फे हो एक ल्हानसो प्रयत्न आसा की अशा सगळ्या व्यक्तींक एक जे तांणी समाजान विविध फाटले चडशे आमी 60 इयर्स अबाव घेतल्या, काही 60 बिलो आसतले ज्यांनी बरें काम केलां. विविध वर्सां ज्यांनी काम केलें तांकां एक ल्हानसो मान तांकां दिवप, एक तांकां स्थान दिवप हो प्रयत्न आमचो आसा. त्या खातीर सगळ्या सत्कार मुर्तीक विनंती आसा की हो मान तुमी मोठ्या मनान स्विकारचो आनी फुडलो कार्यक्रमाक आमचे अध्यक्ष आनी प्रमुख पावण्याच्या हस्ते तुमी हो मान स्विकारचो, इतलेंच तुमकां विनंती करता. आनी परत एकदां सगळ्यांक तुमचें स्वागत करता. धन्यवाद. ही संकल्पना येवपा फाटल्या उद्देश आमच्या सराचो कितें आशिल्लो तो आमकां खबर ना, पूण सहज आमकां सरान म्हटलें की बांदोड्या वाठारांत जे उच्च शिक्षीत जे आयज रिटायर्ड जाले, जे अबाव 60 एज आसात, ते टिचींग क्षेत्रान आसूं, जे डॉक्टरीचे पेशंट आसूं किंवा एडवोकेट पेशंट आसूं, तांचो आमी एक सन्मान करुया म्हणून. हांवें विचार येयलो की हो सन्मान करपा फाटल्यान हेतू कितें आसतलो काय म्हणून. जाल्यार आमकां सरान सांगलें जेणे समाजान वावर केला आनी जेणे पासून समाज घडयला अशे व्यक्तीक आमी सन्मान करुया. आतां अशे व्यक्तीक सन्मान करतले सोदप ही सादी गोश्ट नाशिल्लें. ह्या म्हाजेर आनी मितील बाबाचेर आमचे पंच वांगड्याचेर तकलेर भार घातलो. गेले 15 दीस आमी सातत्यान हितून काम करतात. मितील बाब आमकां अशे तरेन हितून फुडें व्हरपाक लागलो. डेली अपडेट घेवप, बाबा खंय पावलां, कितले तुमी सत्कार मुर्तीचे आयज तुमी इन्विटेशन दिली, कितें केली, अशें करून आमी सोदून आमच्या गांवांत एक मनशाक सोदून सगळ्यांचे आयज सन्मान करपाचो आमी प्रयत्न केलो. आजचा हा दिवस अत्यंत गौरवपूर्ण आहे, कारण आपण ज्या डॉक्टर, शिक्षक आणि वकिलाचा सन्मान करत आहोत ते आपल्या समाजातील अतिशय महत्त्वपूर्ण व्यक्तित्व आहे. त्यांचे कष्ट, समर्पण आणि कार्यामुळे समाज पुढे जातो आणि प्रगती साधते.